Like, subscribe and get notified. The Margao Municipal Council has installed 16 CCTV cameras to keep a watch on Sonsodo Garbage dump, which is very often the site of fires. MMC Chief Officer Madhu Narvekar and Engineer Deepak Desai, who visited the Sonsodo plant, said the second road would be concretized and the new 10 TPD gasification plant will come up soon. They also said that beautification work of Sonsodo was being taken up. Sonsodo पयली डेली कितें ना कितें तरी इश्यू जाताले. कोण करता कितें करता मॅन्युअली करता कोण पर्पजली करता आमचे कितें मिस्टेकीन करता हें कांयच कळपाक मार्ग नाशिल्ले. खुबशे उदक लागताले खुबशे इन्सिडंट करताले. सो तें ट्रॅकिंग करपा खातीर आमी आतां CCTV फूल एंटायर सायट CCTV कवर अप केला. अरावंड 16 CCTV आमी बसयल्ले आसा फूल सरावंडींग. तेजी व्हिविंग आमकां सेक्युरिटीक दिल्ली आसा आनी तेजी व्हिविंग आमकां ऑफिसांनी मेळटा. सो आतां हांगा आमच्यांनी ऑफिसान बसून सुद्दां आमी आतां हें सगळें मॉनिटर करता की खंय मनीस काम करता कितल्यो हांगा आयले सेक्युरिटी खंय आसा हें सगळें आमच्या एरियेंत सगळें अरावंड 16 कॅमेराज आमचे हांगा बसयल्ले आसा आनी तेजे वयल्यान सगळो कंट्रोल करता आतां आमकां तो व्हिविंग ही सेक्युरिटीक दिल्ली आसा. सोड्यार ही आमची रेग्युलर विजीट आसता आमचे एवरी अल्टरनेट डे आमचे इंजिनियर एवरी डे येता. हांव CO एवरी अल्टरनेट डे नाल्यार एवरी विकान 2-3 तरी येवन आमी सगळें हांगा मॉनिटर करता. हांगा कितें आसलो तर त्या सायडीन आमकां एक रोड कॉन्क्रीट जाल्लो आसा. ही सायड आमची उरली ह्या सायडीचो आमी ऑर्डर ऑलरेडी दिल्ली आसा. हो फूल आतां रोड कॉन्क्रीट जाल्लो. पावसान आमकां खूब गाडयो हांगा बसता खूब त्रास जाता. सो आतां फूल रोड कॉन्क्रिटायज जातलो. तशेंच बाकीचे ब्युटिफिकेशन आतां तुमकां मुखार दिसले ऑफिसा मुखार आमी सगळे प्लांटर्स लायला. सकयल मेन रोडाचेर आमी सगळे न्यू गटर घेतला थंय आमी बरे प्लांटर्स केला. सगळे सनसोडो आतां एक ब्युटिफाय करपाचो प्रयत्न आसा सगळो गार्बेज क्लियर करून. आतां दुसरो आमचो 10 TPD प्लांटूय हांगा येवपाचो आसा. एक जो आमचो गॅसिफिकेशन प्लांट आसा तेजी ऑर्डर दिल्ली आसा. तेजो एग्रीमेंट सायन जाल्ली आसा. तोय प्लांट आनी आतां थोड्या दिसांनी हांगा डिलिव्हर जातलो. आतां ह्या विकाक सुद्दां तो तेजी डिलिव्हरी स्टार्ट जातली मशिनरीची. तोय आमकां इन्स्टॉलेशन ताका जागो क्लीन करपाक दिवपाक जाय. आतां शेड आमी फूल भितरली शेड एंटायर शेड आमी क्लीन केल्ली आसा. फक्त आमचे एक थोडे कोकोनट वेस्ट आसा जो आमी दवरला सो तो प्लांटाक गरज आसा ते चलोवपा खातीर तो आमी स्टॅक करून दवरलेलो आसा. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi cashews and dry fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.